आयज आमी पांय गांवांत येयल्ले आसा आनी मेन कारण तें म्हणजे हो जो बांद आसा पांयांतलो जो मेन बांद आसा स्टार्टींग हो जो ओवरब्रिज तुमी पळयता फाटल्यान त्या ओवरब्रिजा कडल्यान स्टार्ट जाता तो ऑलमोस्ट वडवड पर्यंत तेंकता। हो बांदाक खूब कडेन बोवाळ जी आसा ती पडलेली आसा, तुमी पळयलां आसतलें कशें खूब कडेन ब्रेक जावन उदक दुसरे सायडीन येता आनी दुसरे सायडीन येवन आनी कितलीशीं शेतां जी आसा पांयेकारांतलीं जी शेतां आसा ती बुडलेलीं आसा। तशेंच तुमी पळयता आसतलें ऑलमोस्ट थोड्यांच्या घरां कडेन पासून उदक पाविल्लें आसा आनी तेकाच लागून आयज आमी अलॉंग विथ WRD इंजिनियर आमी ह्या सायटी इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा आनी आमी फूल जो स्ट्रेच आसा तो आयज पळयला। खूब कडेन ऑलरेडी जे वॉटर लेवल हाय जावन ओवरफ्लो जाता, उदक हे सायडीन ते सायडीन येता आनी जो प्रॉब्लेम आसा ती सगळ्यांची शेतां जी आसा बुडोवन गेल्लीं आसा। ते खूब वर्सां जालीं हें जें काम आसा तें जावपाक शकलें ना खूब डिफरंट इश्यूक लागून आनी आयज आमी हे परत सायड इन्स्पेक्शन घेतलां आनी हेजे जे कामाचें आसा ती कामाची सुरवात करतले बेग्यानच्या बेग्यान आनी ऑलरेडी आमी PWD इंजिनियरांक सांगलां की टोटल हो जो स्ट्रेच आसा ऑलमोस्ट अरावंड 1 किलोमिटराचो स्ट्रेच आसा हो स्ट्रेच घेवचो म्हणून जे करून हांगाली जी शेतां आसा शेतकार कोण कोण आसा बेनिफिशरीज कोण आसा थोड्यांची घरांक लागता तांकां सगळ्यांक हो बेनिफीट मेळटलो की पावसान आनीक त्रास जाता की उदक वयरसून डायरेक्ट क्रॉस जाता। आतां तुमी पळयता आतां म्हटल्यार गिमानूच आमी पळयता की उदक क्रॉस जाता पण पावसान हेज्याकून चड डिफिकल्टी फेस करची पडटा लोकलांक आनी ताकाच लागून हो जो काम आसा हे आमी प्रायोरिटीचेर घेवपाचें केल्लें आसा। तशेंच हेज्या फुडें गेलें जाल्यार व्हडवडूय असोच इश्यू जाल्लो आसा, व्हडवडूय अशें हें जाता। सो खंय खंय आमकां ज्यो NOCs आसा त्यो मेळटल्यो, थंय आमची जी कामां आसा ती आमी करून घेतली आनी WRD डिपार्टमेंटाच्या अंडर ही जी कामां आसा ती प्रायोरिटीचेर करून घेतली। तुमी पळयता आसतलें सायडीच्यान आतां सद्याक वॉटर फ्लो जो आसा तो हाय टायड जाता, उदक चड जाता, तशेंच रातचेंय खूब उदक जाता आनी त्या उदकाचो लेवल इतलो वाडटा की सगळ्यांची जी शेतांनी वयता शेतांनी वचून घरां कडेन वचून पावता आनी अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर आमी हो जो हें आसा तो घालतले कित्याक डिजास्टराच्या थ्रू जाता तितले बेगीन हें करून घेवपाक जाय कित्याक चड समज हो बांद मोडत रावलो जाल्यार फुडें तुमी पळयता आसतलो आख्खी विलेज आसा ती विलेजीची फाटली जी घरां आसा एंड पॉयंटार घरां आसा ते घरांनी सारकें उदक पावंक शकता आनी ते घरां बुडपाकूय शकता। सो हे जे आसा ते डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडरूय घेतले। आमी एकूच म्हणटा की फूल सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आमची कामां आसा ती खंय पेंडींग उरपाक जायना, ताका लागून आमी हांगा सायट विजिटाक येयल्ले आसा आनी हेजेंय काम आमी बेग्यानच्या बेगीन करून काडटले। थँक्यू।